सिरियाचे प्रधान शेर अंतियोग सांत लुकाचो मायगांव. वृत्तेन तो एक वैज जावन आसून सांत पावल आपल्या दुसऱ्या श्रेश्ठ मिसांव पयणा वेळा पिडेन पडल्या वेळा ताचे लागीं वेतालो आनी ह्या वेळा हाका ताणें भवार्थाक हाडलो. लुकी एकलो आनी धर्माचो जावन आशिल्ल्यान आनी धर्माचो आपोस्तल जावन आसच्या पावलासावे सहवावराडी जालो. पावलासावे तो जेरुजलेमाक पाटी आयलो आनी पावल सेजारियांत बंदेंत आसतना तवळ तवळ ताची भेट करतलो. बहुशः ह्याच वेळार लुकान सविस्तार थरान सुवार्ता बरयली. सांत जेरोम आनी सांत क्रिसोस्तोम हे सुवार्तेक सांत पावलाची सुवार्ता म्हणून उलयतात. लुकान आपली सुवार्ता बरयतना ताच्या काळार मातेवान आरमाईक भाशेन बरयलेली सुवार्ता सविस्तार चालतेर आसली मात्र न्हय, मार्काची सुवार्ताय येदोळूच बरयलेली आसली. लोक आपले सुवार्तेंत क्रिस्तांव नितळाय, दुबळीकाय आनी संतोसाक महत्व दिता. तशेंच बडव्यान इजबी हाडचे, एलिझाबेथीची भेट करचे, जेजूच्या जल्माची आनी जिविताची घडिता सोबीत थरान विवरिता. लोक वैजांचो, कलाकारांचो, ग्लासाच्या कामेल्यांचो आनी नोटरींचो पात्रोन.